हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली आणि हांव बीन बरें आसा. तर आयज आमी करूया बांगड्याचे हुमण रेसिपी. तर हांवें न्हू हांगा बांगडे बरे उजरोवन बी कट करून घेतल्या आणि तेका मीठ लावून घेता. आता हांगा मिरसांग वांटपाक घेतला, सोय घेतला, हळदी पिठो घेतला, सुक्यो मिरसांग्यो घेतल्या, कांदो घेतला, इल्लेशे आले आणि 2 लसणाचे पाकळे घेतला, सुकी कोथमीर घेतला आणि हे हांवें मागीर घालपाक घेतला सोलां, तिरफळां आणि हिरव्यो मिरसांग्यो हुमणान शिजतना घालपाचे मागीर ते घेतला. तर सगळ्यात पयलीं आमी हे वांटून घेवया मिक्सरान. आता हांव हे बारीक वांटून घेता. तर हांवें हांगा मिरसांग वांटून घेतलेली आसा. आता ही मिरसांग आसा ती तोपान काडून घेता हांव. आता हांवें मिरसांग तोपान ओतून म्हाका कितले दाट पातळ जाय तितले घालून घेतला पाणी ते. आता हांव हे गॅसीर दवरता आनी मीठ घालून घेता. मीठ हांवें थोडें घातला, थोडे पयलीं बांगड्यांक लायलेले आसलेले न्हू म्हणून थोडेंच घालून घेतला. आता हांव हुमणाक बरो खतखतो काडून घेता एक आनी मागीर तेतून नुस्तें घालतलें. नाजाल्यार पयलींच सोमतेंच नुस्तें घातलें जाल्यार तेचे कांटे जातले. हुमण शिजपाक टायम लागता आनी नुस्तें फास्ट शिजता आनी मागीर ते कांटे जाता. तेका लागून पयलीं एक खतखतो काडून घेता आनी मागीर बांगडे तितून घालतले. तर आतां हुमणाक खतखतो येवपा लागला. आतां हांव हांगा सोलां घालून घेता पयलीं आनी हिरवी मिरसांग्यो चिरलेल्यो त्यो घालून घेता, उब्यो चिरलेल्यो आनी तिरफळाय घालता. आता हांव हितून घालून घेता नुस्तें. आता नुस्तें घालून बरें शिजोवन घेता. आनी हांगा वेल्ल्यो फ्राय करपाक दवरल्या. तर आता हे आमचे हुमण शिजलेले आसा आनी हांव आता गॅस बंद करता. 3 ते 4 मिनटां हांवें शिजोवन घेतला हे हुमण. आमची नॉन व्हेज थाली रेडी आसा. गरम गरम नॉन व्हेज थाली. जर तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट्स करा आणि माझा चॅनल सबस्क्राईब करा. थँक्यू.